नमस्कार, म्हजें नांव आकाश पेडणेकर. जाली 1.5 वर्सां हांव स्ट्रीट प्रोविडन्स ह्या ट्रस्टा वांगडा व्हॉलंटियरींग करता. हांव स्टार्टिंग हांवें आमच्या कुडचड्याच्या म्युनिसिपल एरियाज हांवें कवर करपाक प्रयत्न केल्लो आनी तो म्हजो सक्सेस जालो प्रयत्न. ताचे नंतर आमी हाच्या फुडें वचपाक लागले. अशें करून करून हांव आनी म्हजी टीम जे आमी केप्यां, सांग्यार आनी कुडचड्या ही एरिया आमी कवर करतात. हांव स्वता हे घेवन फुडाकार घेवन ह्यो एरिया कंप्लीट करता. आमी ह्या गांवांतले जे सामान्य गरीब लोक आहा तांकां रेशन, मेडिसीन आनी बाकीचे फुडें जे तांकां कितें लागता ते सामान आमी प्रोवायड करपाचो प्रयत्न करता. आमी हांगा लोकांक रेशन वाडटा. तशेंच आमी हांगा खुबशे आमची नदरे समोर आयिल्ली इन्सिडंट्स आहात. कांय लोकांची घरां, ती मातयेची घरां आहा ती आतां ह्या पावसाच्या दिसांनी ती सामकी हे जाता म्हणल्यार सामकी ते माती उदक लागून ती घरां कोसळटात बीन आनी हांकां कोणूच मदत करना. तेन्ना आमी फुडाकार घेवन आमी हांकां मदत करपाचो डिसिजन घेतला. आमकां जशें जाता तशें आमी स्ट्रीट प्रोविडन्स ह्या लोकांक आमकां स्ट्रीट प्रोविडन्साक जशें जाता पळय तशें आमी लोकांक हेल्प करपाचो प्रयत्न करतले. लोकांक वखद जाय पडटा, प्लस लोकांक रेशन जाय पडटा. सामकी एक फॅमिलीन सांगपाक म्हणल्यार जाणटेली आसता, घरान दोनूच आसता, तांकां कोणूच आदार आसना, तांकां मदत जाय आसता. प्लस लोकांक कांय लोक अशे आहा आमकां पेशंट मेळ्ळा ते तांकां ट्युमर आहा, कोणाक कोण हँडिकॅप आहा, कोणाक पांय मोडिल्ले आहा, अशे आमकां खुबशे लोक सांग्यार, केप्यां, कुडचड्या वाठारांत मेळ्ळ्या. हितून तुमी लोकांनी, गोंयकारांनी आमच्या स्ट्रीट प्रोविडन्स ट्रस्टाक जाता तितले मातशी मदत करची की हे लोकांक हेल्प करपा सारकी. तशेंच हांव आमच्या डोनाल्ड बाब फर्नांडीस स्ट्रीट प्रोविडन्साचो जो संस्थापक आहा ताकाय फावंडर ताकाय हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता की ताणें तो खूब लोकांक गरजेमंद लोकांक पावता. नॉर्थाक न्हू सावथाक सुद्दां तो खूब लोकांक हेल्प केलेली आहा आनी तो आतांय करता, फुडें बी करतलो तो, अशें आमकां आशा आहा.